Praise be to Lord Jesus Christ. सोम्यान आनी एक व्हरतो दीस दिला ताका हांव महिमा ताचे सोमें परत आमी कितें तो आमकां सांगूंक आशेता तें आमी आयकूंक आमकां तयार करता आसतना हो वेळ सोम्यान दिल्या उतरांच्या सदी जावन आमी मुखार सया मुणयो 18, 20 आनी 1 मुणयो प्रोव्हब्स चॅप्टर 18 वर्स 20 आनी 21. आपल्या तोंडाच्या फळा वरवीं पोट भरता, ओंटाचे फसले वरवीं दादूसकाय मेळटा. मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसा, ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतली. पळया मोगाचेनो, जें कितें तोंडाचें फळ आसा तें जावन आसा कितें, ह्या ओंटाचें फसल आमी आयकता. आमी केल्ले काल आसा आमी त्या गाद्यान ती फसल म्हणटात, पूण हांगा म्हणटा ओंटाचें फसल म्हणटा. पूण हांगा आमी हें पळयता आसतना मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसा. कित्याक जिबेच्या अधीन आसा? ती मोगान वापरतात ती तिचें फळ खावंक पावतात म्हणटा. हांगा म्हणटा मोग म्हणटा, मोगान वापरतात म्हणटा. तेन्ना आमी कन्नडाक गेल्यार कितले बरें सांगता पळया, मोगान वापरची न्ही, ती कशें काल्ल्या खातीर वापरची गे पळया. प्रोव्हब्स ಜ್ಞಾನೋಕ್ತಿಗಳು 18 ತಂದನು 2021. ಮನುಷ್ಯನು ತನ್ನ ಬಾಯಿಯ ಬೆಳೆಯನ್ನು ಹೊಟ್ಟೆ ತುಂಬ ಉಣ್ಣುವನು. ತೋಂडांत खालें आसा तें ಬೆಳೆ म्हणटा, ಬೆಳೆ तें ಉಣ್ಣುವನು. ತನ್ನ ತುಟಿಗಳ ಫಲವನ್ನು ಸದಾ ಸಾಕಾದಷ್ಟು ತಿನ್ನುವನು. फळां म्हणटा फळां म्हणल्यार ओंटाची फळां म्हणटा तो. आनी मुखार सांगता जीवन मरणಗಳು नालिगे वश. जीवन जिवीत आनी मरण जिबेच्या अधीन. पूण हें हांगा पळया ವಚನಪ್ರಿಯರು म्हणटा, मोग म्हणून थंय सांगता, पूण हांगा म्हणटा वचनप्रियರು ಅದರ ಫಲವನ್ನು ಅನುಭವಿಸುವರು. वचनप्रियर म्हळ्यार काय? देवाचें उतराचेर भरवोसन. जें कितें देवाचें उतर आसा तें ओंटाचेर सारकें आसा तशें, म्हळ्यार कितें सत आसा तशें वापरतात तें ताचें फळ खातले. पळय हांगा म्हणटा मोगान वयत पूण मोगान. पूण समा अर्थ करून म्हळ्यार वचनप्रियर म्हळ्यार वचनां कितें आसा तें उत्तर प्रकार दिल्यार तें ताचें फळ खातलें. वय मोगाचें न्हू, आमी सगळ्या जिवितान कितें करता ताचें फळ आमकां खावचे खातीर आमी करता. तें जावन आसा सर्गीचें, देवान दिवचें आमकां, आमचे कुशे प्रकार न्ही, ताच्या कुशे प्रकार जें कितें विंचून काडून आमच्या हातान दिलां तें आमी संपूर्ण गाय करता आसतना तें आमकां तो हें करून दिता. देखून पळया हीं उतरां आमी आमचेच उलयता आसतना नासाक कारण जाता मोगाचें. आमी जर तर आमचेच आमचेच बुदवंत गाय तर आमकां कितें कळी जाता त्या प्रकार उलोवन आमी नासाच्या वाटेक वचून जाता, फळ कांय नासतना रावता. आज जर तर सुमी उलोवंक करता आमकां केवल तो तोंड जावन उपयोग करता आनी उलयता तो जावन आसा कोण. देखून आमी पळया मॅथ्यू चॅप्टर 12:35 पळया पयलीं. मत्तेव चॅप्टर 12 वर्स 35-36. 12:35-36. बरो मनीस आपल्या बऱ्या भंडारांतले बऱ्यो वस्तू भायर काडटा आनी खोटो मनीस आपल्या खोट्या भंडारांतले खोट्यो वस्तू भायर काडटा. देखून 35 वचलो. ओके. देखून हांव तुमकां सांगता, मनशांनी उलयल्ल्या उपकाराक पडनातल्या हर एक उतरांचे लेख जडतेच्या दिसा दिवचें पडटलें. पळय देव सत जावन आसा, देवाचे उतार जेजू ते सत प्रकार उलयनासतना आसतना आपणाक जाय तशें गुंडावयतले ताच्या उतरांचे लेख जडतेच्या दिसा हर एका उतरांचे लेख दिवचे पडटले. अशें तुज्याच उतरा वरवीं तूं अपराधी आनी निरपराधी म्हणून तीर्प जातलें. तुज्या उतरांनी, देवाच्या उतरांनी न्ही. देखून आज हांव उलयतां तर तें तर देवाक मानवा सारकें आसा. ह्या देव तूं उलयता जाल्यार ताका जडती आसची ना. त्या उतरांची जडती बऱ्यान जातली. उलयल्ल्या उपकाराक पडना ते उतरार आसचें ना, ते उपकाराक पडतले रावचे. कित्याक केवल म्हाका मात्र न्ही, हेरांकी जायते जाणां ते उपकाराक पडता अशें करीचे. जर तर तांकां आडवाट ह्या देवाक सारकें न्हय दिसता, देवान सांगिल्ल्या प्रकार ना तर काल जाता अपराधी या निरपराधी तीं जातालीं न्ही तांच्या उतरांनी, त्या वेळार तांचोय तीर्प जातलो म्हणटा. देखून कशें आमी उलोवंक जाय, कशें उलोवंक जाय या कोणें उलोवंक जाय. आमी पळया मॅथ्यू चॅप्टर 10:18-20. 10:18
आनी 18 आणि 20 पर्यंत 18 ते 20 पर्यंत. मुजे पासो तो तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झडतेक रावयतले. कोणा पासो? जेजू पासो रावयचें आमकां. झडतेक रावूंक जाय आमकां. झडतेक रावयना जाल्यार जायना. पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्ष जातल्यांक. कोणाक पुरा? क्रिस्तांवांकी? हेर जातीच्यांकी साक्ष जातल्यात. कित्याक हेर जातीच्यांकी साक्ष जातल्यात? तुमी अन्य लोकांकी हें परगट करतल्यात. संवसाराच्या पोंतान पोंता पर्यंत हर एक लोक जातीच्या हर एक मनशांक तें परगट करा म्हणून सांगलां. हांव केवळ क्रिस्तांवांच्याक मात बियान प्रसार करतां, तर देवाच्या उतरांक सरी जावं ना. तें धैर्य करून जावन येता मोगाच्यानो. जातीच्यांकी साक्ष जातल्यात. तुमची झडटी जाल्ल्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनात. खंय जाल्यार कितें कालें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातलें. जायते फावटी आमी उतरां बायपाठ करून हें करून सगळो बायबल आमच्या मनांत आसूंक पुरो. पूण कशें कितें उलोवचें, खंयच्या वेळार कितें उलयचें आनी कालें उलयचें, कितें दिवंक जाय, त्या अत्म्या प्रकार येता गी म्हणून. देखून मोगाच्यानो कित्याक ह्या म्हाका विंचून काडल्या खातीर मानवाच्या खातीर हें करताय गी. या पाऊल म्हणटा गी कितें मानवूंक हें करताय तूं? देवाक मानवूंक करताय गी? ना लोकांक मानवून करताय गी? ना दिसपडचो ग्रास सोडूंक हें करताय गी? दिसपडचो ग्रास देव तरी दितलो मोगाच्यान. देखून कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय. हांगा पळया, उलयतले तुमी न्हय हें जायचें. आज हांव उलयतां जाल्यार म्हज्या जाणवायेन प्रेज पडलो जेजूस क्रायस्ट. ती जावन आसा म्हजी पाल्यां रडती जावन सोय. पूण जर तर सोमी उलयता, तो होतमंत उलयता जाल्यार तुमी उलयतले तुमी न्हय, बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोच तुमचे उदेशी उलयतलो. कोण उलयता? प्रेरक आत्मो आमचे भितर थावन तो उलयता. देखून मोगाच्यानो उतार कशें आसा तशें परगट करचें, कशें उलोवचें तें आमी पयलें समजूंक जाय. तो आत्मो समजयतलो. तत्व शिक्षक जावन आमी आयकलां, तत्व गुरू जावन आमकां शिकयतलो. देखून रोमन्स 10:14 रोमन्स 10 दांत 14 तावन रोमन 10 14 आनी 15 रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय दांत 14 आनी 15. पूण ताका सतमानूंक नातले ताका कशें उलो मारतले कशें. पळया, जायत्यांक तांणी धर्माच्यांक सांगलें तांकां ताका सतमानूंक तांणी सतमानूंक जाय. पूण तांकां सतमानूंक नातलें तांकां उलो मारतले कशें. ताका सतमानूंक तांणी उलो मारतले कशें. आनी ताचे विशयान तांणी आयकलेंच ना जाल्यार तांकां ते सत मानतले कशें. ताका सत मानते कशें. जेजूक सत मानतले कशें ते. ताचे विशयान आयकूंक ना, या ताका सांगतलेच नात सत मानून ताका उलो मारतले कशें ते. जायना मोगाच्यानो. ताका उलो मारूंक कळना जाल्यार ताका हें कोण जाता? हांव. कित्याक हांवें ताका कळीत करूना. कोण हें करता म्हूण ताका कळीत करूना. आनी प्रसार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें. प्रसार करतलो जाय न्ही. प्रसार करतल्याक विंचून काडचें कोणें. आनी प्रसार करूंक धाडल्या शिवाय कोणी प्रचार करचें कशें. जर ताणें म्हजें तें उलयचें जाल्यार हांवें कशें उलयचें. कित्याक हांवें उलयचें जाल्यार तें ताणें धाडी जाय मोगाच्यानो. ताणें धाडी जाय जाल्यार ताणेचो शब्द म्हज्या तोंडांत आसची जसो पवित्र आत्मो म्हणजे तें आसची. प्रेज पडलो जीसस क्रायस्ट. तें म्हज्या तोंडांत हांव येयत जाल्यार हांव म्हजी जणवाय म्हाका म्हजें म्हणलें हांवें सांडिचें. तें हांवें सांडिचें जाल्यार कशें करचें. हांवें मोरा जाय मोगाच्यानो. हांवें मोरा जाय. त्या उदकान स्नान घेवन हांवें मोरा जाय. तो उठा जाय. सोमी उठा जाय म्हजे थंय. सोमी म्हजे थंय उठता आसतना तो आत्मो म्हजे थंय थावन उलयता. आसून पुरो म्हजी साल सरकी ना. हांव आनी कित्याक खोट्या सालीन जियेता. कित्याक म्हळ्यार ही खूड आसा न्ही गे ही संवसाराची. पूण तो आत्मो सर्गीन जावन आयिल्लो म्हजे थंय आसा म्हणटा देवाचें उतर. हांव मेलां काल्याक म्हजो जीव मात्र मेला. जी खूड संवसाराची ती लागून गेल्या संवसाराच्या कार्याक देखून ते सकाळ मरत येता म्हणटा. आनी जिवीत म्हजे थावन इल्लें वाडत येता म्हणटा. तो आत्मो सारके रितीन काम करता आसतना मोगाच्यान सारकीं उतरां तो ताका जाय तशें देखून तिमोथेक बरोवन पावल कितलें बरें करून सांगता पळया. कालें कशें सांगीचें, कशें उलयचें. आज आमी तोंडां पळोवन उलयता ह्या कशीं आसात तांचें स्टँडर्ड पळोवन उलयता कशें उलयता सांग मोगाच्यान.
ह्या म्हाका कायले म्हणे लगड करतात गी ह्या म्हाका म्हजो द्वेश करतात गी म्हणल्यार त्या मोनांत हांव उलयतां गी. पळया तिमोथी सेकंड तिमोथी 4:1 तावन 5 आमी अशें सांगता. सेकंड तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स प्रेज बी लॉर्ड जीसस क्रिस्ट. देवा वजीर आनी जशें जिव्याची तशी मेल्ल्यांची झडती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता वजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रयाळ अधिकाराची आण घालून हांव तुका ताकीद दितां. पळय अधिकार असो रयाळ अधिकार म्हणटा तसो. आमच्या परी प्रायम मिनिस्टरचो या आमच्या संसदचो अधिकार न्ही तो सर्गीन जावन आयिल्लो अधिकार, रयाळ अधिकार. ताका आण घालून पळय आण घालनाका म्हणून कितें तें सपूत घालनाका म्हणटा पूण हांगा तो सपूत घालून सांगता म्हणटा. कित्याक तितली खात्री ताच्या अधिकाराची खात्री घालून तो सांगता मोगाचें न्हू. हांव ताका ताकीद दितां देवाचो शब्द गाजय इतल्या हांतून तो सांगता गाजय सकाळी सुकाळी तशें आकाळी म्हळ्यार काले सुकाळी म्हळ्यार तें कितें हें येता न्ही काल्या कांय उदक नासतना हें येता न्ही आकाळ येता न्ही तेदोळाई गाजय म्हळ्यार संवसार आकाळी म्हळ्यार तुका दिसता कांय येना सुकें सुकें आसा त्या मनशाक तकलेर सांगचें ना. तो सुको सुको दिसता तो देवाचें उतर आयकून धो अन्य धर्माचो ना तो सुको आसूं दी ताकाय गाजय. हांव पळय आनी एकलो बरी उर्बेन आसा ताकाय गाजय. आकाळी सुकाळी तशेंच आकाळी ह्या कामांत मग्न जा म्हणटा. स्वस्तिकायेन तांकां बेश्टाय तांकां बेश्टायचें जाल्यार मोगाचें न्हू जायते आमकां बेन दिसता. स्वस्तिकायेन तांकां बेश्टाय म्हणटा. स्वस्तिकाय आसता गी बेश्टायता ना आनी बेश्टायता आसतना मोग आसता गी मोगाचें न्हू. मोग भितर आसता पूण भायर तो मोग दिसना. पुता कालें कितें तें भायरतान दिसना. देखून तें म्हणटा न्ही गे देवाचें उतर पयल्यान सांगता न्ही गे तुजी जीब मोगान न्ही देवाच्या उतरांक म्हणटा ह्या अर्थान सांगता बेश्टावन तिदून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. तशेंच सिदा शिकोवंक जायना मुगाचें न्हू. उत्तेजन दिवचें पडटा जायते फावटी तिदवेचें पडटा. आसूं न्ही तो येता न्ही गे समेत आसा न्ही गे या तो आयकता न्ही गे आयकल्यार पावलें तो चलता गे म्हणलें. चलता आसतना तो वाट चलता आसतना तेच घडये तिदवय न्ही आनी एक येताना तो आनी एक सांगता ना त्याच घडये तुका खंय वाट्यार येताना वाट्यार ह्या खंय एका मॉलांत मेळटा जाल्यार मॉलांत ह्या एका हातून त्या हातून तक्षण तिदवे मोगाचें तक्षण तिद्दी देखून उत्तेजन दिवन ताका शिकय. मनीस खरे शिकोवणेक उपगोवनचो काल येतलो मोगाचें न्हू. आतां आयला हो तेदाळा बरयता 78 तिमोथेक बरयता आतां 2000 वर्सांनी उगोवन गेला मनशांक नाकाच नाका. बायबल खाण गेल्ले कडले पळयले कडले धांवतात लोक आजकाल. तुवळ आपणाच्या वंटाक त्याला आपणाच्या ओडण्याक लबदून खान कुशी करतल्या शिकोनदाराक आपणे भोंवतणी ते जमा करतले. कोणाक जमा करतले? जमा करतले ते जावन ते शिकूंक येनात. कोण पळय गी ते पळय कशे येतात गोत्ता सगी पयशांक लागून ह्या आपणाच्या ओडवेकेक लागून आपणाच्या नांवा खातीर. तूं बरो म्हणटा हांव बरो म्हणटा ताचें तिदवंक तो तिदविना तशें जाल्यार तो बरो म्हणटा की ना. पूण आमकां सांगल्यार बरी आसा तो पाद्रे तो आमकां सांगल्यार बरी आमी आसा ताका खालें जाय तें व्हरून दितात. खंयचें करून तें करून दितात आनी तांकां वचून कांय पिवंक समेत व्हरून दितात मोगाचें. आनी ते पियेता आनी तो बरो हो बरो हो बरो. आज तुमकां रावंक सकत आसा देवा मुखार मनशा मुखार सोडा आमी कशी रावंक आज सकत ना. खाली नांव काडून ह्या जग काडून रावंक आमी आज हें करतात. ह्या जग कशें जाय जाय आनी एक सेवक कसो जाय जाय म्हण पयलीं आमी ह्या उतरां प्रकार समजून घेवंक जाय मुगाचें न्हू. देखून शिकोनदाराक आपणा भोंवतणी जमा करतले. सताक आपणे कान ते बेरे करतले. सताक म्हळ्यार उतरांक सताच्या उतरांक ते तांचे कान बेरे करतले म्हणटात. आनी कालें करतात आनी काल्पनीक काणयांक आज पळया आज 16 तारखेक काल 15 तारखेक खंय आसा बायबलांत सर्गाक तिका कुडी आत्म्याक सवय येवन गेला. काल्पनीक काणयां बरोवन गेला लोक इगर्जेनी. देखून म्हळां न्ही गी जिविताची वाट बारीक तातूंत थोडेच येतले ते जायते जाण येतात त्या जिविताक वर्णांतली वाट नासाच्या वाटेकेची वो रुंद त्याचे हे दरवंतय रुंद केल्यात ताचे गेटी रुंद केल्यात जायते लोक येचे न्ही खारा समेत बसून येते देखून रुंद केल्यात मोगाचे. बेन दिसता की सांगूंक लगड खाडल्यारय बेन दिसना कित्याक सताक साक्स मोगाचें न्हू. सताक साक्स असल्यांक जायत्यांक काणलां करोडाचे करोड लोकांक सतांत असल्यांक आत्मीक असल्यांक त्या जेजूच्या येण्यात आज पर्यंत लगड काडनासत मोगाचें आज पर्यंत.
देखून सताक आपणे कान बेरे करतले काल्पनीक कन्याक आनी पुराणाक ते लब्ध जातले पुराण आसात जायते बरले पुराण आसात ते असं सत पळया म्हण दाखयतात ते सत न्हय देवाचे उतार सत जावन आसा आनी ते परततले पुराणाक ते परततले पूण तूं सरसंगतीनी जागृत राव काल्पनीक कन्याक या वंशावळीक ताचे फाटल्यान वचना म्हणटा देवाचे उतार कश्टामध्ये स्वस्तिकाय दाखय कश्ट आसात मुगाचे आयकूंक लागता कश्ट आसतना म्हणना तो कश्टांत कष्ಟ ಮೋದೆ ಸೊಸ್ನಿಕಾಯ್ದಕೈ ಸುವಾರ್ಥ ಗಸೋಂಕ್ वावोरो खाल्याक वावोरो सुवार्थ घासूंक वावोरो तांच्या जावन कितें गिफ्ट मेळटा तांच्या जावन कितें मेळटा तें प्रेज बिटलो जेजस क्रायस्ट घासूंक वावोरो तुजें मणियारपण चलय मणियारपण आज कालें दिलां मणियारपण दिलां मोगाच्यान आज मणियारपण दिलां गी ना देवान आमकां कालें दिलां म्हळ्यार आमकां समजना आनी आमी केन्ना आडवाटेक वचूंक जाय न्ही अन्य दुसऱ्या लोकांक अन्य लोकांक आमी कशें परगट करना दुसऱ्या कोण देवा कोळकार आमकां आशे येतात उर्बेन येतात तांकांय आमी वाट सुकयता जाल्यार मोगाचें न्हू तर ताचे हर एका उतराचें हांवें आनी तुवें फाल्यां साक्ष ह्या त्या उतराचें लेख दिवंक आसा मोगाचें देखून कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 9 आनी 16 जावन कितें म्हणटा पळय कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 9 16 जावन 18 पर्यंत 9 16 जावन 18 पर्यंत प्रेज बिटलो डिस्टेस हांव सुवार्ता परगट करता वय पूण हे विशयंत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना हें काम करचें म्हजो कैदो मणियारपण तें म्हणजे कैद म्हणटा आनी आमी आज कसले कैदे गेल्यात कितले कैदे मोगाचे न्हू वर्साक हें करचें इतलें दिजें तें करचें सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी भग्नातुल्लो कोणें सुवार्ता परगट करी जाय विंचून काडलां जाल्यार आनी मेलां जाल्यार म्हाका म्हजें म्हणलें कालें मेलां जाल्यार आनी आमकां म्हणटा 17 म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी आज पळया म्हजे मजुरी खातीर आज हांव मजुरी घेता जाल्यार संत कुशेन करतात ना देव संत कुशेन करतात आसा देवाचें कुशेन करतात ना हांगा म्हणटा पळय कितें कोणाक मजुरी आसा पळय हाळे म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटा आज तुका मजुरी मेळटा सांबाळ मेळटा तर तूं तें स्वंत कुशेन करनासाय मोगाच्यान तरी पूण म्हाका खंयचोच नियोग नासतना म्हजें अधीन केल्लें कारबारपण हांव जारी करतां तितलेंच पळया कालें जारी करना म्हज्या हातान दिल्लें कारबारपण या खंयचीच नियोग प्रेज बिटलो जेजस नासतना म्हजें अधीन केल्लें कारबारपण हांव जारी करतां तितलेंच म्हणटा आनी 18 कालें म्हणटा तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा कन्नड म्हणटा बहुमान म्हणटा हांगा मजुरी म्हणटा सुवार्थेच्या कामांत सुवार्ता म्हाका दिता त्या हक्काचो हांव पुर्तो उपयोग करिनासतना ती पुंग्याकच हांव परगट करता हें पुंग्याक आनी हें मुस्तोर तें हें आसा मोगाचें तें डीप आसा सो म्यान केदाळ कळीत करता ताचे विशयान त्या आज 10% ह्या कैदो ह्या आनी हें म्हणून जायत्या तरान मोगाचें कोत्ता कशें तें हें करी जाय त्या रितीन हांव चलोवन आसा जाल्यार मोगाचें दिसान सांगता हक्काचो हांव पुर्तो उपयोग करिनासतना ती पुंग्याकच हांव परगट करता हें भागस म्हजी मजुरी पुंग्याक दिवचेंच हें म्हजी मजुरी प्रेज बिटलो जेजस क्रायस्ट कशें पुंग्याक दिवचें मजुरी म्हणटा आज हांव पुंग्याक दिता ती म्हजी मजुरी मोगाचें म्हजें न्हय तें ताणें दिल्लें तोस घालता जाल्यार ताचें हांव खाली एक बायलां जावन एक कालें तें एक आयदान बोरलां कोणें ताणें आयदान यूज करता जाल्यार त्या आयदानाकी हांव बडेकाण घेता जाल्यार प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट मोगाचें सुम्यान इतलें वतलां जाल्यार वत्ता म्हणलें बरोसो खंय गेला आज सुम्याच्या मनशाच्या बऱ्या खातीर म्हणून आमी कालें करना आसा मोगाचें आज देखून जॉन 10 केवल आमी आमच्या क्रिस्तांवांच्यांक मात्र घे आज आमकां बेन दिसता की अन्य लोकांच्या मदें आमकां कातरतात आमकां हें करतात आमकां नाश करतात म्हणलें बे आमच्या तोंडांतूनच उसरता आमी जाल्यार मोगाचें खंय आसा आमकां देवाचें हें खरें हें कसो देव म्हज्या मुखांत वावरतलो जर तर हांव तशें सांगता जाल्यार वय जॉन 10:11 हांव कशें म्हणटा पळय जेजू कितलें बरें सांगता पळय जॉन 10:11 16 पर्यंत ऐकुया जॉन जो हांव अध्याय 10:11 कामाक पळय कामाक कोणाक हें सांबाळ मेळटा
कामाक रावलोलो फळता कित्याक तो सांबाळसो मनीस. सांबाळकान घेतलो मू फळता मू धांवतात वय देखून धांवतात. बोकऱ्यांची तांकां चिंता ना. कोण बोकरे? क्रिस्तांवांची मातरगी. हांव बरो गवळी म्हणटा जेजू. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखतां आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. आज म्हजे थंय देवान जेजून काम करीत हांव म्हणलो मोरा जाय. कशें मोरा जाय? पवित्र स्नान घेवन पवित्र स्नानाचें शिकून आसा. आयक मुगाचें. हांवें मोरा जाय. त्या दाळा सोमी म्हजें थंय हांव म्हणलें खाण घाल तो काम करता. हांव म्हणलो तो सोमी काम करता आसतना तो ताच्या बोकऱ्यांक बरें करून वळखता. म्हजे बोकरे पासत हांव म्हजो जीवच दिता म्हणटा. आज हांव म्हजो जीव दिवंक तयार आसा गे. म्हजो जीव हांवें ऑलरेडी दिला जाल्यार म्हजें थंय म्हाका परत मरण ना. म्हजो जीव जर तर भियेता जाल्यार म्हाका कोणें करता? तर हांव म्हणलो आनीक म्हजे भितर आसा. कित्याक हांव म्हणल्याक सोडूंक ना. ह्या हिंडान नातलेले हेर बोकरे म्हाका आसात. केवल हे मातरगी कोंगणे क्रिस्तांवांचे मातरगी सैत्य बोकरे आसात म्हणटात. तांकांय हांवें लागीं हाडी जाय. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. कोण गवळी? हांव गी गवळी. न्हय, गवळी तोच म्हज्या मुखांतर वावुरता. देखून गवळी एकलोच तो. अशें जायत्या मुखांतर तो वावुरता. सोमी जायत्या मुखांतर मोगाचेनो वावुरता. कसो? तो एकलोच गवळी जावन. आमी केवल ताची हायदान म्हणटा न्ही तो भितर दवरून कोणाक विंचून काडीत कोण ताचे बोकडे म्हणून वळखून तांकां खरे उतार तो दिता आसतना ते तांचे थंय काम करता मोगाचेनो. म्हटल्यार काम करिना खाली येता एक दीस आयकता आनी सोडता आनी येता. अन्य लोक देवाक मानवालो न्हयंगी. देवान विंचून काडलो न्हयंगी. तांचे खातीर वावरूंक नांगी. केदाळ वावुरचें मोगाचेनो. गॅलेशियन चॅप्टर 1 6 जायतीं उतरां आसात मोगाचेनो. जायतीं उतरां देव उलयता. कशें गॅलेशियन हांगा पळय. गॅलेशियन चॅप्टर 1 6 सावन 10 पर्यंत. क्रिस्ताचे दयेन आमकां आपोवणें दिल्ल्या बापाक इतले वेगी सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान आमी धांवता तें पळोवन हांव भोव चड अजाप पावतां. पळय आज लोक हरी धांवता मोगाचेनो. सुवार्थेचो मोग ना. सत म्हणलें नाका. केवल कालें आमकां एन्जॉय करूंक सोडूंक जाय. कोण पाद्री कांय विचारनात. आमकां जाय तशें जियेत म्हणून. तशें जियोन गे मोगाचेनो. दुसरीच म्हणली सुवार्थ आसा म्हूण न्हय, पूण थोडे जाण आमकां साळवळीतात आनी क्रिस्ताचे सुवार्ते बदलाक बदलूंक प्रयत्न करनासात. सुवार्थ बदलूंक प्रयत्न करना ते जाल्यार जालें. आज सुवार्थ संपूर्ण तरान बदलून जाल्या. बायबल तसोच आसा. बायबल बदलूना. ती सांगची रीत ह्या सांगचें हें आज बेमूल्य आसना लोकांक देवाचो. काल एक घंटो येवन गेलो मिसाक गेल्लो. थोडे म्हणी मिसाक येना ते थोडे म्हणी ते उतार जाताना येनात. ते कारणान पडला काही पाळचे पडटा. केवल त्या करेक्ट टायमाक बलिदानाचें कारण तें काणीक जाता येवन बलिदान न्हय काणीक न्हय पूण सांगचें ते जाल्यार येवन केवल आखरेचें एक हें करन येतात. जालें. मागीर तक्षण पियोवंक सोडू उलोवंक सोडू काणयोय सोडू आमकां सगळो दीस कसो करचो खंय येचें कालें करचें अशें जिवन आसात मोगाचेनो. ताका आडावन आसात गे. पूण आमीच जावं ह्या सर्गींत हांव आयिल्लो देवदूत जावं आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते शिवाय पळया आमी म्हळ्यार देव जेजून आमचे भितर ते परगट करता ती सुवार्थ सोडून आज आमीच सुवार्थ बदलून जी सकत आसा सांग पावल कितलो बरें सांगता. आमीच जावं म्हणटा पयलें बदलूंक प्रयत्न करता जाल्यार आमी सर्गीचो देवदूत. प्रेज द लॉर्ड जेजस क्रायस्ट. आमकां परगट केल्या शिवाय सुवार्ते शिवाय कोणीय दुसरी एक परगट करीत जाल्यार ताचेर शिराप पडून पळया मग शिराप सगळो जेजून त्या कुसार वोवयला या मारला म्हणटा हांगा शिराप परत घालता सांपावलो. कित्याक म्हळ्यार ही वाट जर तर बंद करता जाल्यार शिराप कित्याक म्हळ्यार तूं मात्र न्हय दुसऱ्यांक थंय हेची वाट बंद करता विरोध उलोवन. सुवार्थेक हडखळ जेजूच्या कामाक हडखळ सारकी सुवार्थ न्हय आनी एक सुवार्थ परगट करन
बावतिस्माची गरज ना, वोट जाल्या उपरांत करचें ना, जिनी बदलची गरज ना, हें करची गरज ना, तें करची गरज ना, केवल येया तुमचे 10% दिया, तुमचो केवल कायदो दिया आनी कायदो जालो तुमी वचा. वैधो मुगदलो. कायदो आनी वैधो धरून काडून केवल आमी करनासांव तर शिरापकाल आसात म्हणटात. शिरापकाल येवंक खुशी आमकां सुवार्त आयिल्ली शिराप काडूंक आयिल्ली सुवार्ता गे मोगाचेनो. येदोळस सांगला तेच बरी परतेन हांव तुमकां सांगता, तुमी मानून घेतिल्ले हे सुवार्ते शिवाय कोणी दुसरी एक तुमकां परगट करीत जाल्यार ताचेर बहिष्कार पडूं. बहिष्कार म्हण संवसाराचो बहिष्कार न्हय, सर्गीत आवनीचो बहिष्कार मोगाचेनो. देवदूताक धाडन सोम्यान त्या दाडा देवान 1,80,000 लोकांक कातर उडयल्या मोगाचेनो. आज कृपेचो काल न्हय जाल्लो जाल्यार देव सगळ्या लोकांक म्हजे समेत कोण ना कातर उडयतालो देव. जर तर देवाचे विरोध हांव हें करनासलो म्हाकाय कातर उडयतलो. पूण म्हाका भरोसो आसा सोम्यान थंय हांव जियोंक म्हजो मोगूच ताचे थंय दवरलो मोग आनी कडेन मुखार सांगता तशें थंय दवरलो मोगूच प्रयत्न करता म्हणटा पळय ते मुखार सांगता आसता कळटा. तर हांगा न्हय दुसरे कडेन सांगता मुखार वचता आसतना. तर आतां कोणाक हांव मानूंक पळयना तितलें 9 सर. तर पळया मोगाचें आसूं वचया पळय. कोणाक मानूंक पळयत असो तुमकां दिसता मनशांक की देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी सोडोवंक पळयता म्हणून तुमी चिंतात आनी की हांव मनशाक मानूंक सोदतां जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. क्रिस्ताचो सेवक जर मनशांक मानूंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. ताका बेजार जाता म्हूण सांगिना केवल हांव त्या म्हणजे शिकोवण्या वेळार या म्हज्या उतरां वेळार मात्र हांव उलयतना सांगता पळयतना हांव हांगा आज कोणी त्या देवाक आयकता या पूण देवा तें आसा म्हणून पळयत आसतना सांगिना जाल्यार हांव देवाचो सेवक न्हय म्हणटा. हर एका घडये आकाली सुकाली हर एक वेळ तो त्या सुवार्थेच्या हातून मग्न जा म्हणटा. हर एक घडी हर एक घडी देखून जॉन गॅलेशियन जालें मॅथ्यू 16:25 काले म्हणटा. मॅथ्यू 16:25 मॅथ्यू 16:25 16:25 मॅथ्यू 16:25 जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव वगडायता पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव वगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. देखून आज जीव वाचोवंक हांव दोवना सांगी या ते जीव वाचोवचो जाल्यार काल्या फायदो आसा. म्हजो जीव वाचोवंक पळयता जाल्यार तो वगडायता म्हणटा. काल्याक जीव आज देव सोम्याच्या हातान दिवना. सोम्याच्या हातान जर तर जीव दिला तर देव काल्या म्हणटा. 2 कोरिंथियन 2 कोरिंथियन 4:10 2 कोरिंथियन 4:10 2 कोरिंथियन 4:10 जेजूचें जिवीत आमचे कुडीन प्रत्यक्ष ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदांच वोवयता. काल्यां वयता मरण कशें तेंच पवित्रान घेवन जर तर वयता जाल्यार त्या दाडा मात मोगाचें भेना भिरांत ना. नातल्यार हांव म्हाका म्हजें भें आसता. हांव म्हणलो तो जीव सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार आज जियेता म्हणजे तें कोण सोमी ताका लगट काडूंक कोणाक जायत की हाका कायनाक लगट काडल्या म्हणटा भोंवरता आनी उलयत आसा म्हणटा. पळयलें गी आनकी उलयत आसा तो तशें भोंवरत तो अमसो आमी पाळलो तो. देखून ल्हान इल्लेशें मुखार 2 कोरिंथियन 4:2 आनी 2 पर्यंत आयकुया. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4 2 लज्जेक दांपून व्हरतात त्यो साली आमी सांडटाव. आमी कापटी सालीन चलनाव आनी देवाचे उतार केदींच बश्ट करिनाव. सारकें सांगचें जाल्यार सत आसा तशें परगट करना. सत आसा तशें परगट करना. देवा वजेर आमी हर एक मनशाच्या अंतस्करणाक मानवाशी चलता. मनशाक मानवंक जायना मोगाचें ताच्या अंतस्करण कोणाक घडलेलें देवान घडलेलें अंतस्करण ताका मानवंक चलता तशें म्हणटा. हांव बरोबर बरें सांगलें आमकां गरज ना. बरें सांगूनच म्हणून तुमी सांगा देवा खर का तुमच्या अंतस्करणाक मानवचें आमी उलयतात तसो न्हय तुमच्या कुडीक या मनाक ह्या खातीर तुमच्या काळजाक लागता तें न्ही. अंतस्करणाक मानवचें तें आमी उलयता. देखून जाल्यार सत आसा तशें परगट करून देवा वजेर आमी हर एक मनशाच्या अंतस्करणाक मानवशी चलता. आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्याक दंपलेली आसा. थंय म्हणल्यार थंय वायट उलयता रॉंग उलयता जाल्यार दंपलेली आसा. कित्याक दंपल्या ती देखून तांकां उक्तें जावना. देखून जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा.
सुवार्थेचो उज वाढताना पळयनाय म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपती म्हळ्यार देंवचारान तांची अविश्वासी विश्वासी न्हय अविश्वासी मती कुड्य केल्यात. हाचे वरवीं देवाचेच सारकें जावन आसल्या क्रिस्ताचे महिमा सुवार्थेच्या पर्जलान सुवार्ता वरवीं मात्र तो क्रिस्ताचो तो हें उजवाड पळयत मोगाचेनो. देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताचो देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या पर्जलान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकानांत. परगट जाल्ले सुकानांत कित्याक ती सुवार्ता स्विकार करुना मोगाचेनो. देखून ती सुवार्ता आमी हें करीत जाल्यार आमची कुर्डी मनां आसात न्ही ती जायना. अंतस्करणाक लागले आमी तें आयकूंक जाय. वाचूंक जाय पवित्र पुस्तक. कोणी सांगलें नाका आमी सांगलें नाका. तो पवित्र आत्मा कळीत करता मोगाचेनो. पवित्र आत्मा कितें कळीत करूंक खुशी व्हरता तें कळीत जावचे खातीर आमकां समर्पण दिवन आमी हें करूंक जाय. देखून जीब मोगाचेनो तें जावन आसा तो काल म्हणटा ते जीब आनी 26 प्रोव्हर्ब्स 26:28 प्रोव्हर्ब्स 26:28 पोरकिरी जीब आपणाक बली जाल्ल्यांचो द्वेश करता. आपणाक बली जाल्ल्यांचो द्वेश करता म्हळ्यार आपणाक जें सांगिल्लें आयकून आसा पळय तांचोच तो द्वेश करता. कित्याक म्हळ्यार तांकां आनकी हें कश्ट दितात आनकी हें करना तुवें सारकें ना सायबा तें द्वेश करतात. आज आमी उलयता तांच्या द्वेशान मोगान उलयता मोगाचें. आमकां बली जायना तुमी ताका बली जावन तुमचें मन आनी काळीज ताका समर्पण दिवन कशें चलोवंक जाय म्हणल्यार आमचे कुडींत तें चलोवंक जायना. देखून आपणाक कसो पयलें त्या पवित्र स्नानांत आमी ताका आमचें तें जिवीत उठोवचें. जिवान उठयल्या उपरांत तो काम करता. हर एक वाट आज हें उलयता म्हाका कळीत नातलीं हीं उतरां तो कळीत करता. देखून आनीक मुखार करता पोडकिरी जीब आपणाक बली जाल्ल्यांचो द्वेश करता. कपटी तोंड नासाचें कारण. कपटी तोंड नासाचें कारण. कपटी तोंड म्हळ्यार कितें तें सारकें आसलें न्हय. देवाचें उतर सारकें आसा हें सत आसलें तें सता प्रकार परगट कर दितलें तें जावन आसा. आज हांवें सांगिल्लें सत हांव पुरो जाणा म्हूण सांगून जाल्यार मोगाचेनो आज हांव कशें स्विकार करतलों देवाचें उतर. फर्स्ट कोरिंथियन 8 2 आनी 3 हें पळया म्हणटा आज हांव कितें आसा जाणा आसा पळय गी तें मोगाचेनो सारकें जाणा जावंक ना. देखून म्हाका समर्पण दी जाय. आज म्हाका समर्पणचें कशें तो देव कळीत करता त्या उतरां प्रकारान. देखून फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 8 2 आनी 3 अशें म्हणटा. कोण एकलो आपूण कांय इल्लें जाणा म्हूण चिंता जाल्यार तो जाणा जाय जाल्लें फावो ते परी जाणा जावंक ना. फावो ते परी जाणा जावंक ना. फावो ते परी जाणा जायचें जाल्यार तें ताणें आमकां जाणा जाय. देखून मुखार देखून पळय पूण देवाचो मोग करता ताका देव वळखता. सांगलें न्ही आज आमी देवाचो मोग करता जाल्यार आमी देव ताका वळखता. काळजान कालें आसा तुज्या मनान कालें आसा. खाली जोडचे खातीर आसा गी तुजें नांव जोडचे खातीर आसा गी या पयशे जोडचे खातीर आसा गी ना आपणाक व्हड करचे खातीर आसा गी आपणाक कश्ट नजो म्हणून तूं जियेतात आसा गी ह्या सारके रितीन देव कितें सत आसा तें नासलें बरी जीवन आसा गी. देखून त्या जिबेन मोगाचेनो उतरां सदांच कशें अशें बायबलांत तशेंच सारकें सांगिल्लें जाय म्हूण न्हय पूण समजता न्ही कितें खंयच्या वेळार कितें सांगूंक जाय तें आत्मो कळीत आत्म्याक पवित्र आत्म्याक कळीत आसा. आमच्या आत्म्याक कळीत ना पवित्र आत्म्याक कळीत. हो पवित्र आत्मोच फावो त्या वेळार फावो त्या रितीन फावो त्या मनशाक कळीत करता. देखून भिवचें नाका. तो परगट करून कुशी व्हरता आसतना धैर्यान परगट करया. जेजू क्रिस्ताक परगट करया. देवाचें तें महिमा म्हणटा. देखून तीच महिमा आमी जोडूंक आसा एक दीस. देखून आमकां समर्पण दिवया त्या देवाक सदांच स्विकार करया ताच्या उतरांक आनी त्या प्रकार हेरांकय कळीत करूंक आमकांच तयार करया. तसो सोमी आमकां चलोवन व्हरूं दी. प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. आमेन.